आयज एक व्हिडिओ व्हायरल जालो, तो तुमचो एक एमएलए वांगडा तुमची भासाभास जाली आनी एक कितें तें, कितें एक्चुअली? प्रॉपर्टी आसा बोगदा, थंय आमी स्टोर्स आनी केबल्स बिबल्स दवरलेले आसा. थंय एका बार बोगदा म्हणटा, ताणें मोडून आमच्या हितून आपल्याक वाट केल्या, आपल्या बार्राक, आनी अशें आनी चार वाटो केल्या. सो आमी ताका कितें सांगलें, तुका एक वाट दवरता, बाकीच्यो सगळ्यो बंद करता. ते सगळे एक्सेस करपाक आमचे चोरतात न्ही ते केबल, आनी ते बार्रांतल्यान बॉब बॉब बीब मारपाक लागले आनी ते रातचे पियातात आनी कितें करतात म्हणून आमी ते बंद करताले. आमी टेंडर बिंडर काडले. असिस्टंट इंजिनियर आमचे मनीषा अध्यक्ष आनी ते जेई दिव्या, तांकां ते दादागिरी करपाक लागले म्हणून आमी सकाळी गेले थंय पळोवपाक. सर, ते कोण तरी चार पांच लोक थंय दादागिरी करपाक लागले आमच्या प्रॉपर्टीन भितर येवन. आमी तांकां सांगलें, आमी सगळें लिगली केलें आनी आमकां दोन वांटो तरी बंद करपाक दिया चार वाट्यांतले. आनी ते बार्राक आनी कोणाक ते करा आनी रातचे ते आमच्या हेका सगळे चोरता केबल, आनी ते केबल चोरता म्हणून आमी काडपाक गेले तर ताणें आमकां केबलूय काडपाक दिवंक ना आनी ती वाट बंद करता थंय करपाक पुलीस बिलीस सगळे आपयलेले आमी, तरी ना. आतां पुलीस प्रोटेक्शन घेवन फुडें आमी चड घेवन करतले. पूण सर, भितर आतां कितें कितें आसा? बार बार्रांत आसा? बार अशें भायर आसा, दुरीग आशिल्लें आमचें. ताणें दुरीग मोडून आपल्याक वाट केल्या बार्राक. बार्राक. हय, आनी दुसऱ्यान आनी अशे चार वांटो केला. एकट्यान देवूळ बांदला थंय आनी एकट्यान कितें केलें आनी अश्यो चार वांटो हे केले आमच्या हितूंतल्यान फोडून. तांकां परमिशन बीन कांय ना. ते इल्लिगल आमच्या हितून ट्रेसपास करता डेली. आपल्यो गाडयो दवरता, आडव्यो दवरता खंय भितर हाडून, आनी सगळे सोरो पियाता थंय बसून ते बाराचे, आनी सगळे आरश्यो फोडटा, केबल चोरता, अशें चल्लां. सो आमी ते बंद करपाक सोदताले, बट तो हांव नको कित्याक येवन ताणें सगळें, ताणें आमच्या हायरअपा कडेन उलोवपाचें सोडून ताणें येवन अडयलें. अशें अडोवपाक जायना एक्चुअली आमच्या प्रॉपर्टीर. कितले टायम जालो असो हें सगळें प्रकरण चलता? आतां हें चाले 2-3 वर्सां चालू आहा अशेंच. आनी कोणूय येवन थंय कितेंय बांदता, कितेंय करता, that is not correct न्ही आमच्या प्रॉपर्टीन. सो आमी प्रोटेक्ट करता आमचे ते. फाल्यां कोणी भितर येवंक जायना. आमचे दुरीग मोडपा येना न्ही. सो आमी प्रोटेक्ट, आमकां ते दुरीगूय बांदूंक दिना. सो गाडयो एमएलए येवन एमएलएन कितें म्हटलें तुमकां? व्हिडिओ आसा न्ही, व्हिडिओ पळय, तुका कळटलें सगळें. व्हिडिओचेर सांगलां तुका. ताणें हांगलें स्टॉप केलें काम. तो म्हणपालो वाट कशी दवरपाची तांकां, हें तें. आमकां हरशीं पयलीं आमकां चिफान जाल्यार दोन वांटो बंद कर म्हणून. दोन वांटो सद्या तांकां हात लावं नाका, दोन वांटो बंद कर, ते बार्राचे आनी आनी ते बंद करताले. ते बंद करपाक ताणें दिवंक ना आनी केबलूय आमचे बरे काडपाक दिवंक ना. I don't know आतां ते केबल आमचे कित्याक काडपाक दिवंक ना ते आज. He did not give it to touch those cables also. बरे आमचे केबल खंय तरी युटिलायज करपाचे, ते दिवंक ना. बिंग एमएलए आनी तुमी ऑफिसर आसून तुमकां हाडोवप आनी म्हटल्यार दोन पीएसआय आशिल्ले आं, दोन पीएसआय आनी पुलीस फोर्स वॉज there, but okay, अशें कित्याक लागून आनी जालें? थंय आनी दोग तीग जाण गुंडा काय आशिल्ले, तूं पळय व्हिडियोचेर. ते आमकां आडोवंक आयले सकाळी. ट्रेसपास आमच्या प्रॉपर्टीन कशे गुंडा येता म्हाका खबर ना आनी कोण तांचे चवकशी काडना. आनी बायलां आहा थंय, ती भियाली, दोगूय धांवली. म्हजो ड्रायव्हर सुद्दां धांवन गेलो बावडो भिवन. ऑपोजिट पार्टी आहा तिका पॉलिटिकल सपोर्ट तशें कितें आसा? वोट बँक आसतलो न्ही सर. सगळे पूण आमी ताका सांगता न्ही, तूं कितें आसा जाल्यार आमकां बरयलेलें दाखय. तो म्हाका विचारता, हांव दाखय म्हज्या प्रॉपर्टीन हांव कित्याक दाखयतलो? हांव म्हज्या प्रॉपर्टीन तुका कितें आसा तूं कंप्लेन कर न्ही म्हजेर. सो आतां तुमी एक्शन घेतले? आमी एफआयआर करता न्ही. कोणे कोण कोण आयले तांचे भितर, ते गुंडा बिंडा कोण कोण आहा ते. एमएलएचेर आमी काय करपाचें ना. MLA is doing his job. ताणें कितें आहा तें सांगपा जाता. ताणें he has told, तो कितें ऑर्डर हाडटलो. अदर बाकीचे कोण आयले तांचेर करतलेच आमी. ते they have objected, obstructed to government doing a duty, plus they are threateners. मागीर आनी थोडे पिवन आयले थंय. कशें बाराक बोगदा बिगदा कितें हें नाका आहलेलें, दादागिरी कसली? आनी सर, 2 दीस पयलीं तुमकां नोडल ऑफिसर म्हणून ते केबल प्रकरणान तितूंतल्यान काडले आनी परत आतां पळय सर, ते कशें म्हजें काम म्हाका खंय घालता तें हांव काम करतलो. पूण सर, परत तुमकां अशें टार्गेट करताशें दिसना? टार्गेट करपाचें म्हाका दिता कितें काम तें हांव करतलोच. म्हाका टार्गेट करा, कितें करा, म्हजें काम म्हाका खंय दवरलो हांव काम करतलो. तूं म्हाका खंय घाल, म्हजें काम करपाचें चालू. आमच्यो प्रॉपर्टीज हांव कोणाक खावपाक दिवपाचो ना, ट्रेसपास करपाक दिवपाचो ना, केबल चोरपाक दिवपाचो ना. आमचे बरे केबल ते चोरून व्हरता, खंय खंय घालतात. असले आमी हांकां सपोर्ट करपाचे ना. ते केबल वर्थ क्रोर्स. ते पळय पेडणे बिडणे सगळे ते केबल सांपडटा, ते व्हरता. हांगासरले केबल व्हरून चोरतात. हें कितें बरे बरे केबल चोरप आमचे अशें आनी काडपाक दिवप ना म्हाका? आनी तूंच सांगतालो काड म्हणून. हांव काडपाक आयलो जाल्यार तूं आमचें काडपाचें प्रोसिजर कशें सर? आमकां टेंडर कोटेशनां करचीं पडटा. ताका आजूच काडपाक जायना. ते कोण तुमी जाणा आमचें गव्हर्मेंट प्रोसिजर. ताका एक 15-20 एक म्हयनो म्हाका दिला तें हांव काम करता न्ही. आतां हें काम दिलां, हें करता, हें काड. तुमचें तुमी कितें करपाचें तें करा, पूण म्हज्या प्रॉपर्टीन हांव म्हाका दिल्लें हांव करपाक दिवपाचो ना. Yes, thank you sir.